हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स. आज हांवें नुस्तें हाडलां. हे नुस्त्याचें आमी आयज सालाद करुया. सो सालाद करपाक हें पयलीं सद्या नुस्तें आमकां स्टीम करूंक पडटलें येदेशें उदक घालून. पयलीं सद्या स्टीम करुया हें आनी मागीर आमी तेजें सगळें मांस काडपाचें. सो मांस काडून आमी तेजें सालाद करुया. आमगे व्हड फंक्शन आमी करता ते भाशेनूय करुया हें. सो हांव आतां तयार करतां. आतां हें सालाद तयार करपाक आमकां मेयोनीज सॉस जाय. आमकां हें ग्रीन पीस जाय. आमकां 2 पियाव आहाय, बटाटे आहाय, पोटेटोज, कॅरट आहा, एक आपोलो आहा, ग्रीन बेल पेपर कॅप्सिकम. आनी तशें आमकां सिजनिंग करपाक आमकां मिरयां पीठ जायो, पेपर पावडर आनी सॉल्ट टू टेस्ट. ओके, हें आमी आतां तयार करुया. आतां हांव हें नुस्तें हांवें स्टीम केला. हेजें उदक घालून बॉयल म्हळ्यार आतां मीठ घालून. ओके, आतां ही काळी स्कीन आहा ती पळय तुका आतां ही काड, ही हांगा नाका, स्कीन नाका. ओके, आनी आमकां तेजें मांसूय जाय. सो आमी आतां तेजें सगळें तें मांस आहा तें काडया आनी तेज पडटो हाड तेज पडटा तें कांट आहा तो दवरया आमी. ओके, सो सगळें काडया आनी बोडूक दवरया. आतां तेजी स्कीन काडलें. आतां चो हे भाशेन मांस काड. ओके, हें आमगेलें जालें बोडूक आनी कांटो. ओके, हें आमकां जाय. सो आतां दुसरें तयार करुया. हें आतां नुस्त्याक सगळें हांवें आतां मुडिलां. हांवें बारीक एप्पल कातोले, तशें हांवें बारीक पियाव कातोला चॉप केला, आनी कॅरट आनी तशें बटाटे. आतां पीस घाता, ग्रीन पीस घाता. आतां हांव पेपर पावडर घाता, मिरयां पीठ उडयता आनी मीठ उडयता. सगळें बरे भाशेन मिक्स कर. आनी हांव आतां मेयोनीज घाता. आतां मुगे मेयोनीज मिक्स करून तयार जालें. हांव आतां ते बोडकाचेर वा ते कांट्याचेर घाता. आतां त्या कांट्याचेर घालया आमी आनी आमी सारकें नुस्तें आहलो ते भाशेन नुस्त्या करुया. ओके, आतां हें आमगेलें जालें नुस्त्याचें सालाद. आनी तुमी ताका हांवें गार्निश करपाक हांवें ही ग्रीन हळदी येलो कलर आनी तांबडेलो पेपर ग्रीन पेपर घायला वा कॅप्सिकम घायला खाली. ओके, तुका जाय जाल्यार तुज्यान पियावूय घालूं आतां. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी नुस्त्याक सालाद करून खातली. चड आनी चड देव बरें करूं.